पात्रांव च्या घेता पात्रांव च्या हाडा ताकाय पात्रांव म्हणटालो तो च्या हाडटा ताका आनी म्हाकाय पात्रांव म्हणटालो पूण पात्रांवा भितर ते एक्संट जो आसा तो बदलतालो. तर हो रवी हांव 1990 मेळिल्लो ताका MG आसतना. रवी बरो आशिल्लो पूण तो घोडो अशक्त आशिल्लो. अंगार हात घालून कॅप्चर करतालो. एलिवेटेड पात्रांवां ताजी भाशा पळय तूं ते भाशेन तो कॅप्चर करतालो तुका. ताजें एक दुकान आशिल्लें अशें म्हूण ताणें म्हाका सांगलां. हांव दुकानाचें नांव काडना पूण जेन्ना मनीस दुकान चलयता तेन्ना ताका गिरायक दिश्टी पडटा. आनी हें जपनीज एक म्हण आसा कस्टमर इज किंग म्हणून. ताजें रवी बार म्हणून आशिल्लें. म्हजे कडेन आज हॉटेलां ट्युरिजमा भितर 8 काय 9 बारां आसात पूण हांव अदूद बार म्हणना. ताणें रवी बार म्हणलें आनी रवी हांव रवी म्हणटा कित्याक पब्लिकली रवी म्हणटालो ताका रवी बाब म्हणटालो ताका पर्सनली. आनी तो म्हाका पात्रांव म्हणटालो. पात्रांव म्हणजे एक पुर्तुगेज शब्द पण शब्दाचेर अर्थ येना. पात्रांव च्या घेता म्हणजे एलिवेटेड पात्रांवां ताजी भाशा पळय तूं ते भाशेन तो कॅप्चर करतालो तुका. खांदार हात घालून कॅप्चर करतालो. आनीक च्या जर जाय म्हणली पात्रांव च्या हाडा ताकाय पात्रांव म्हणटालो तो च्या हाडटा ताका आनी म्हाकाय पात्रांव म्हणटालो पूण पात्रांवा भितर ते एक्संट जो आसा तो बदलतालो. तर हो रवी हांव 1990 मेळिल्लो ताका MG आसतना. मागीर ताका एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी चीफ मिनिस्टर बी जावपाक. पूण MG पार्टीचो घोडो नाशिल्लो बरो. रवी बरो आशिल्लो पूण तो घोडो अशक्त आशिल्लो. पूण तो एक इतिहास तो. मागीर तो काँग्रेसीकूय गेलो थंय ताका तितलो घोडो मेळ्ळो ना. मागीर BJPकूय आयलो पूण गोंयांत ताणें काम केलें. खांदार हात दवरून काम केलें. पात्रांव पात्रांव म्हणून काम केलें. आनी हें शिकलो खंय तो हो म्हाका विचार पडलो. ताजें एक दुकान आशिल्लें अशें म्हूण ताणें म्हाका सांगलां. हांव दुकानाचें नांव काडना पूण जेन्ना मनीस दुकान चलयता तेन्ना ताका गिरायक दिश्टी पडटा. आनी हें जपनीज एक म्हण आसा कस्टमर इज किंग म्हणून. आनीक केन्नाय रिसेशन बी जर आयलें कस्टमर इज एम्परर अशें म्हणून हाव कस्टमर ड्रायव्स इकॉनॉमी ही ताजेर एक इकॉनॉमीक थियरी बी आसा. पूण गांधीन बसून म्हणिल्लें कस्टमर इज द मोस्ट इम्पॉर्टंट पर्सन इन युअर प्रेमायसीस. रवी जेन्ना तागेले गिरायक येतालो तांकां कितें तरी विकतालो आनी तो तांकां खुशी दवरतालो. ताजें रवी बार म्हणून आशिल्लें. म्हजे कडेन आज हॉटेलां ट्युरिजमा भितर 8 काय 9 बारां आसात पूण हांव अदूद बार म्हणना. ताणें रवी बार म्हणलें आनी थंय तो लोकांक वळखतालो. असो जर भितर सरलो विचार करतालो हाजे कडेन कितले पयशे आसतले. बरें. दुसरो जर भितर सरलो अरे हाजे कडेन कितलें दूख आसतलें. म्हणजे दुखाक कशें आपणें पावोवपाचें. आनीक तिसरोय जर भितर सरलो सेलिब्रेशना वेळार हाका बरी मजा करया न्ही अशे तरेन तो सगळ्या लोकांक वळखतालो की कोण दुखी कोण सुखी कोण पयशेवालो कोण गरीब. आनी हें ताजें मेन एसेट. कॉमन सेन्स फ्रेंडशीप. आनी फ्रेंडशिपेक आमी आमीग म्हणटाले. आमीग म्हणल्यार फ्रेंड आनी अमिजाद म्हणल्यार फ्रेंडशीप. अशें करून ही रवीची अपब्रिंगींग आनी त्या अपब्रिंगिंगान तो आपल्याल्या वोट बँक ऑर पॉलिटिक्स ऑर लोकांक सोसायटीक वळखलो आनी थंयच्यान तो वयर आयलो आनी वीथ ऑर विथावट पार्टी ही स्टूड टॉल. हो रवी